राज सगळे मोगाचे परमेश्वर राजवट चलयता ताचे राज सगळे मोगाचे परसोळांदूस वाड सर्गेचो आमचो देव आमचेर फांकयता सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाचे भोंवती समयता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भणी भावनो परमेश्वर राजवट चलयता आनी ताचें राज सगळेंच मोगाचें. ह्याच मोगान जिवन एकामेकाक आदार दिवंक एकामेकाक गरजेक एकामेकाचे गरजेक पावूंक हो सर्वेस्पर देव आमकां आपयता. आमी एकामेकाची भाव भयणां हें वळखूंक ह्या आयच्या पवित्र मिसान आमकां कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांची भोगसणी मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुनी हांव चारून सांगता. मनान चिंतून कान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. हांव सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकूट कर. सोमया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोमया काकूट कर. सोमया काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. आज पवित्र सभा बाग्योत आगाथा हेची समारंभ करता. हे बाग्योतीन जेजू पासत आपलें रगत वारयलें. आमी सदांच जेजूक साक्षी दिवंक आयतीं जावंक आमकांय कृपा मागुया. ह्या पवित्र मिसान आमी मागता आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या फ्लाविया नोरोनाचे पासत तेच परी सोपून गेल्ल्या डॉमनीक ट्रावासो हाचेय पासत आमी मागता. पिडेस्तांचो उगडास आमी हाडुया. जीं पिडेंत आसात तांचेय पासत आमी मागता. खेरीतपणी आमी मागता हेनरिक्स वेगस हो आमचो भाव गंभीर पिडेंत आसा. ताकाय देवान भलायकी दिवंक. जोकी पेरेरा तेच परी मार्कूस हांकांय देवान भलायकी दिवंक आमी मागुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा जेजूच्या मोगा खातीर आंकवारपण सांबाळून रोग साक्षीपणाचो मुकूट जोडूंक तुवें अचूक भुरग्यांक फावो करताय. तुजे आंकवारी भाग्योत आगाताचो आमी आज वार्षीक समारंभ करता. कोश्टां आडकोडींचेर जैत व्हरून आनी निश्कळपण सांबाळून मोरो पर्यान खऱ्या भावार्थांत ती थीर रावली. तिचे देख घेवन आनी तिचे विनवणेच्या आदारान निर्मळपण सांबाळूंक आनी शेवट पर्यान तुका विस्वाशी रावंक तुजी आनी आमच्या पेल्याची सेवा करूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांनो, एकामेकाची भाव भयण कशीं मोगान जियेयात. वात्सुरांक भिराड दिवंक विसरूं नाकात. अशें करून थोड्या जाणांनी
नोकडो जावन देवाच्या दुतांक आपले घरांनी घेवन तांचो परामोस केलो. कोयदी जाल्ल्या बराबर तुमी कोयदी जाल्ल्या भाशेन बुडकुणीत आसल्यांचो उगडास करात आनी पिडापीट सोंसतात तांचो उगडास करात, कित्याक तांचे भाशेन तुमी आजून संवसारांत आसात. सगल्यांनी लग्नाक फावो तो मान दिवचो आनी लग्नाची भास कोत नासतना सांबाळची, कित्याक पॉजिट्यांची आनी पर्वदेऱ्यांची नेव नीत करतलो. तुमची चाल इमतेपणाची जावची न्हय आनी तुमचे कडेन कितें आसा तितल्यानूच तुमी दादुशी जावची, कित्याक देवान आमकां सांगलां, हांव तुका केन्नाच सोडचो ना आनी सांडचोय ना. तर आमी विस्वासान म्हणुया, सर्वेस्वर म्हज्या पक्षाक आसा तर कसली भिरांत. मनीस म्हाका कितें करूंक शकता? तुमकां देवाचें उतर परगट केलां तें तुमच्या वडिलांचो उगडास करात. ते कशे जियेले आनी वावुरले तें नियाळात आनी तांच्या भावार्थाची देख घेयात. जेजू क्रिस्त काल, आज आनी सदांकाल तोच. देवाचें उतर हें देवाचे उडपकार. तुमचो जबाब जावूं दी. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारक. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किळो. कोणाच्याच मुखार हांव कांपना. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारक. केदी लोकसारां म्हजे मुखार उबी रावूं. म्हजें काळीज गोट रावतलें. झूज लढाय म्हजेर उपरासल्यार पर्यान तीर आसतलो म्हजो आत्मो. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारक. तोय आपल्या माटवांत म्हज्या आकांताच्या दिसा तो म्हाका आसरो दितलो. भितर आपले तोंबूंत म्हाका लिपयतलो. कोडपाचेर म्हाका उखलून दवरतलो. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारक. तुजेंच मुखामोड सोदीत आसा सर्वेस्परा. तुजें मुखामोड लिपोवूं नाका. तुजे चाकराक रागार फरो घालूं नाका. तुजे शिवाय म्हज्या आदाराक कोण ना. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारक. सगळीं उबी रावया उडगाराक. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय. बरें आनी उदार काळजान उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले तिरायेक लागून पीक दितात ती सुभागी.
Sorvespolaxoi, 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 Sorvespolaxoi. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे असो. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजूचे नांव गाजतालें देखून एरोद उपराजाकूय ताची खबर पावली. कांय जाणां म्हणत स्नानदातार जुआंव मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला देखून हाचे लागीं विजमितां जातात. पूण दुसरी म्हणत तो एलिजा, आनिकूय हेर म्हणत तो एक प्रवाद्यांतलो एकलो. तें आयकून हेरोदीन म्हळें, हांवें गोमटी कातरूंक लायलोलो जुआंव तोच मेलेल्यांतलो जिवंत जाला. तर हेरोदियस नांवाच्या आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक आपली बायल केल्ली देखून तेच हेरोदीन मनीस धाडून जुआंवाक धरलो आनी खोडे सांकड्यो बांदून बोणकोणींत घाल्लो. कारण जुआंव हेरोदीक म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरलाय तें सारकें न्हय. पूण हेरोदियसाच्या काळजान ताचो राग शिजतालो आनी ती ताका जिवेशी मारूंक सोदताली. पूण तिका तशें करूंक मेळो नासलें. तो सात्वीक आनी धर्मवंत मनीस आसलो. म्हूण जाणू जावन हेरोद जुआंवाक भियेतालो, ताका राखतालो. तो सांगता तें आयकून फाटीं फुडें सरतालो आनी थोडी कुशे मनान ताका कान दितालो. अशें आसतना बरी एक संद सांपडली. हेरोदीन आपल्या जल्माच्या दिसा आपल्या कुंवराक, सभावाद्यांक आनी गाल्लियाच्या व्हडा व्हडा मनशांक जेवण केलें आनी त्याच हेरोदिसीची धूव येवन नाचली. आनी हेरोदीक आनी ताच्या सांगात्यांक जेवतल्यांक मानली. तेन्ना ताणें चेडवाक म्हळें, तुका जाय तें म्हजे कडेन माग आनी हांव तुका दितलो. आनी ताका असो सोपूत दिलो, मागशी तितलेंय दितलो. म्हजे राजवटीचें अर्द जाल्यार लेगून. ताणें भायर वचून आवय कडेन विचारलें, कितें मागूं? तिणें जबाब दिलो, स्नानदातारा जुआंवाचें शीस माग. वेगी वेगी भितर येवन ताणें अशें मागलें, स्नानदातार जुआंवाचें शीस एका ताटार घालून आतांच दिल्लें म्हाका जाय. आनी राजा दुखाबरीत जालो. पूण सोपुताक लागून आनी पावण्याचे भिडेक पडून चेडवाक दिल्लें उतर मोडूंक ताका कुशी ना जाली. देखून राजान चौकीदाराक धाडलो आनी जुआंवाचें शीस एका ताटार हाडूंक लायलें. ताणें वचून बोणकोणींत ताची गोमटी कातरली आनी शीस ताटार घालून हाडलें आनी चेडवाक आनी ताणें आपले आवयक दिलें. हें आयकून ताचें शीस आयलें आनी ताची कूड व्हरून तांणी ती एके समाधीन निकिपिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयचो ल्हानसो नियाळ पयल्या वाचपाचेर आमी करुया. एब्रेवांक बरयल्ली चीट. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत पयलींच उतरां आमकां अशीं मेळटात. एकामेकाची भाव भयण कशी मोगान जियेयात. एकामेकाची भाव भयण कशी मोगान जियेयात. मोगाच्या भयणी भावनो, असलें काळीज आमच्या देवान आमकां दिल्लें आसा. पूण जायते फावट हांव काळजांतल्यान दुसऱ्यांक मोग दाखोवचे सुवातेर हांव मनांतल्यान चिंता तो म्हजो कोणूच न्हय. पूण
एकाच खिणान म्हजें काळीज म्हाका सांगता तो म्हजो भाव. आनीक जरी तर ह्या समाजान संवसारान नदर मारली जाल्यार असलीं मनशां आसात भाव भयण कशीं जियेतलीं. आनी ह्या पिडे वेळार महामारी वेळार कोविड-19 हे पिडे वेळार हांवें जाल्यार अणभवल्यांत मनशां एकामेकाक भाव भयण कशीं मानतलीं. भुकेल्ल्या सवें आपलो आदार दिला. कोणूच भुकेन वेचोनूय अशें जायत्या जाणांनी आपलें उदारपण दाखयलां. मोगाच्या भयणी भावनो, हें देवाचें देणें आमकां. देव आमकां हें भाव भयणां कशीं जिवूंक देणें दिता. पूण जायते फावट एक काळजाचेर आमी एक आळांबो घालता वो दार ओडटा आनी मनांतल्यान आमी चिंता आनी हें देवान दिल्लें देणें उदार जावपाचें आमी ओगडायता. तर मोगाच्या भयणी भावनो, उपरांत आयचें वाचप आमकां सांगता आमी हिमटेपणां करची न्हय, म्हणजे आमकां देवान दिलां त्या मापान आमी उदार जावची. जायते फावट आमकां फाल्यांच्या दिसाचो हुस्को, पूण जरी तर सर्वेस्पर म्हज्या बरोबर आसा, म्हाका फाल्यांच्या दिसाचो हुस्को कित्याक काय? सर्वेस्पर जरी तर म्हाका राखता जाल्यार तो राखतलो. जरी तर हांव भावार्थान सत मानता, देव म्हाका राखता, सांबाळटा, आज पासून राखला जाल्यार फाल्यांय तो राखतलो. हे खातीर आमच्या जिवितांनी हिमटेपणां कित्याक काय? तर मोगाच्या भयणी भावनो, जरी तर हांव भावार्थाचो मनीस आनी भावार्थान हांव सत मानता, हांव देवाचो पूत, हांव देवाची धूव, जाल्यार म्हज्या जिवितान उदारपण दिसतलें. जी कोण गरजेवत आसात, गरज आसा, ती म्हजी भाव भयण हांव समजतलों आनीक म्हज्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक आदार दितलों. शाबासकी जायतीं आमचे मदलीं भावा भयणांनी हें केलां आनी आज पासून करीत आसात. हे खातीर आमी पयली सुवातेर देवाक दिनवासता ह्या बऱ्या काळजा पासत. तर मोगाच्या भयणी भावनो, हेंच देवाचें उतर आमकां आयच्या दिसा परतून उगडास करता. आमच्या जिवितान गरजेवत आसात तीं आमची भाव भयणांक आमी पळोवचें, आमचे दोळे उगडून आनी आमचे हात उखलून गरजेवतांक पावचें. अशें जावं. Baghitल्या फुलांमध्ये रानातल्या झाडांमध्ये कोणीतल्या धातूमध्ये ईश्वराक सोडले देणे जेजूच्या काळजा सोवे भेटोयता काळीज मोजें जेजूच्या काळजा सोवे भेटोयता काळीज मोजें. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटोयल्ली देणी पवित्र कर. तुजे भक्तीचें काळीज आघाताचें तुज्या मोगान इतलें लासलें की ह्या मोगाच्या बोडान तिणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या वडवड्यांचेर जैत वेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटोय म्हूण
आमी तुजे लागीं ओतरेकून मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय इबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागयोंत आगाता तुजे रोग साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोड संपूर्णायेन परजोडायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वेर निरंतरी सतोसान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेश घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सडयली सोम्या. संवसाराच्या सर्वणारा आमची सर्वण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुडो ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सर्वणराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी
आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान रेखता तर आमकां तुजे उदार काकडुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय कित्याक रसफुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी रासभर चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसा एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर देवाचे शिडे संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर देवाचे शिडे संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली जेजू मोगडा म्हज्या काळजांत तूं आयलाय ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाणटा ह्या आसण्या वरवीं सगळीं म्हजीं भाव भयण हें वळखूंक तूं म्हाका कुरपा दिताय हे तुजे कुरपे पासत जेजू तुका वाखाणटा असलीच कुरपा आमचीं भाव भयणां ओंतरेकता जांकां तुका शेवंक मेळना हे वेळार तांकां आत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी जेजू तुका शेवल्ल्या परी भोगूं दी आर्गां तुका जेजू मोहिमा तुका जेजू दिनवास तुका जेजू थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया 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 प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा बागयोंत आगाता तुजे रोग साक्षिणीक तुजे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टा मरणांत जैतिवंत तुवें केली आमी शेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजांत घोट आनी जैतिवंत कर आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया लिपून रावलोल्या मोगाच्या जेजू ह्या पवित्र उंड्यान तूं लिपलोलो आसाय तूंच आमचो धनी तूंच आमचो देव ह्या पवित्र उंड्यांत लिपलोलो आसाय हें आमी वळखून जेजू
तुजे मुखार सरपडटा नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू मोगडा नमस्कार तुका करता हांव जेजू मोग आमचो तुका दिता हांव तूं आमच्या जिवितान तुजो प्रभाव वाडटाय तूं आमच्या जिवितान तुजी देणी आमकां फावो करताय ह्या सगळ्या तुज्या बरेपणा पासो जेजू तुका वाखाणटा आनी नमस्कार करता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू मोगडा नमस्कार तुका करता हांव आमचो मोग तुका दिता हांव आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासो जेजू तुका वाखाणटा फ्लाविया नोरोना हे तुजे दुवेचेर जेजू नदर घाल आनी आयच्या दिसा जी कोण आपलो वाडदीस मनयतात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर काजाराचे दीस मनयतात हेर दीस मनयतात हेवूय आमच्या भाव भयणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल जेजू हे वेळार जेजू आमी मागता पिडेंत आसलोल्या आमच्या भाव भयणां पासत ह्या तुजें उमडीक रगत ह्या आमच्या भाव भयणांचेर शिवराय उबारता जेजू तुका हेनरिकेस ह्या तुज्या पुताक मार्कुस हेर आमच्या भाव भयणांनी आपणा पासत मागूंक लायला जेजू तांचोय उगडास हांव हाडटा आनी तूं आमचो जिवो देव तुजी देणी आमकां दिताय आशिर्वादान आमकां भरताय हें वळखून जेजू तुजी वाखाणणी तुस्त आमी गायता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजान देन वाजता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजान देन वाजता जिव्या देवा मोगाचे जेजू तुका वाखाणटा सोबार जाणांक तुवें परतून भलायकी दिल्याय सोबार जाणांचे प्रश्न तुवें सोडयल्यात सोबार जाणांक व्यसनांतलीं भायर सरूंक जेजू तुवें आदार दिला आवय बापाय आनी भुरग्यां मदें संबंद परतून जेजू तुवें जोडल्या जंयसर समजिकाय नासली थंयसर जेजू समजिकाय आयल्या सगळ्या ह्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू जिव्या देवा तुका आमी वाखाणटा जिव्या देवा वाखाणटा सगळ्या काळजान दिन वाजता जिव्या देवा वाखाणटा सगळ्या काळजान दिन वाजता जिव्या देवा मोगाचे जेजू
तुका आमी वाखाणटाव, तुका आमी दिनवासताव आनी तुजेच मुखार सोरपटून जेजू तुजे लागीं आमी मागताव. हे वेळार गोव बायलां मदें जी नातीं तुटलोलीं आसा जेजू तुज्याच उमोडीक रोगतान ती धुवून काड. आवय बापाय भुरग्यां मदें संबंद ना, शेजारी शेजारी एकामेका लागीं जेजू दुस्मानकायेंची येतात. भाव भयण भाटांक लागून ग्रेस्कायेक लागून जेजू झगडीं झुजां मांडटात. जिवे देवा, हे वेळार सगळे कुटुंब जेजू तुजे मुखार उबारता. व्यसनांत सांपडलेलीं, व्यसनाची गुलाम जाल्लीं भाव भयणां जेजू तुजे मुखार हाडटा. तूंच पिकोवणी दिनार, तूंच पिकयतलो देव. तुज्याच उमोडीक रोगतान ही व्यसनां जेजू धुवून काड. हे वेळार जेजू तुजे लागीं मागता जी नोकरे खातीर आमची भाव भयणां वावुरतात, जावं तांच्यो विजाच्यो वरचण्यो आसात जेजू ते तुजे मुखार घालता. तूं जावन आसाय जिवो देव. जेजू मोगाडा, ह्या संवसाराचेर जें काडें खूब आयिल्लें अशें दिसता, हें खूब जेजू तुज्या उमोडीक रोगतान धुवून काड. जेजू मोगाडा, तुजे मुखार आख्खो संवसार पिडेंत वळवळटलो उबारता. वेगवेगळे पिडेंत वळवळटलीं आमचीं भाव भयणां, जाणीं आपणा खातीर मागूंक लायला. मोनाची पिडा, कुडीची पिडा, ओतम्याची पिडा जेजू तुजे मुखार हाडटा. हे वेळार जेजू तुजे मुखार सोरपटलोलीं आमी आसाव मागूंक ही कोरोना वायरस पिडा ह्या संवसारांतली नपयत करूंक. जेजू मोगाडा, ह्या आमच्या बोडदेच्या वाठाराचेर तुजें नदर घाल. आमचें गोंयचें राज, भारत आमचो देश तुज्या रोगतान धुवून काड. उबारता तुका अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, UK ह्याय देशाचेर जेजू तुजें रोगोत शिवराय. इटालिया, फ्रांस, स्पेन, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ जेजू आख्खो संवसार तुज्या रोगतान धुवून काड. तूंच आमचो जिवो देव. येस तुज्या पवित्र कुडीन आमचें तारण कर. ह्याच तुज्या रोगतान आमकां सोडय जेजू म्हूण तुजे लागीं आमी सरपटून मागता. Christa,
स्वाहा